तर आमच्या बरोबर आयज आहा कुंभारजुव्याचे ब्लॉक प्रेसिडेंट विशाल वोलवेकर आनी तुमकां फाटल्या दिसांनी आमी सांगलेलें हें मंत कॉपेलाचें थिंगा एक हें आहा लँड कन्वर्जनाक चेंज ऑफ झोन म्हण नोटिफिकेशन गॅझेट नोटिफिकेशन काडलेलें आनी तेजेर ऑब्जेक्शनाक घालेलीं जायत्या जाणांनी मारियानान घालें आनंद घालें सेव ओल्ड एक्शन कमिटीन घालें आतां कुंभारजुव्याचे ब्लॉक तेणी एक हें घेवन मिटींग घेवन तेणी ऑब्जेक्शनां घाल्या तेज्या बाबतीन आमी विचारया विशाल ऑब्जेक्शनां तुमी घाल्या पळय कितलीं ऑब्जेक्शनां फायल केल्या सद्या आमी आमचे जे पळय वर्किंग कमिटी आसा पळय तेंच्यांनी फायल केल्ले आसा आयज वचोन सो आतां आमी आमच्या मेंबराकूय सांगलां प्रत्येक की तुमी फायल करा म्हणून सो आमचे मेंबर नियरली 300 क्रॉस आसा अराउंड ऑफ कुंभारजुव्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेंकां सांग आमी ते व्हरोन दितले पूण आयज TCP डिपार्टमेंटान जे पळय गेल्ले रिगार्डींग द सर्वे नंबर ऑफ 68/1C एंड 65/3 हेजेर जे पळय नोटिफिकेशन काडला चेंज ऑफ झोन हेच्या विशयी ती डिनोटेट कर म्हणून आनी जे पळय हेजेर आमकां स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आहा पळय की झोनींग करपाक झोन कन्वर्ट करपाक रायट नाव आमी आसा आमच्या माउंट मेरी चॅपलाच्या ऑपोजीट आनी हांव हांगाच्यान 50 मिटर्स सकयल रावलो आसा रेजिडेंट ऑफ दीस ओन्ली विलेज आनी अशें दिसून येयलें की आमचो आतां हो जो गव्हर्मेंट आसा पळय दोळे आसून कुड्डो आसा कान आसून भेरो आसा आनी तोंड आसून मोनो जाल्लो आसा कित्याक काय म्हणटा की तुमकां दिसता की कदंबा वाठारांत हांगाच्यान रिबांदार पणजे वचून सगळे बिल्डिंग्यो ह्यो जिल्ल्यो आसा तुमकां होच जो पार्ट रिगार्डींग ओल्ड गोवा गांधी सर्कलाच्यान टू दीस एरिया धांवचे आमचे एक ग्रिनरी उरलेली आहा ग्रिनरी जी पळय दिसता प्रिजर्वेशन कशें आमचें आमचे नॅचरल हेरिटेज हें आसा आनी आमचो कर्तव्य आसा म्हाजें हांव रेजिडेंट हांगा जल्मल्लो आमी हांगाच मरोन वयतले पूण म्हाका दिसलें की आतां आमी जे आमचे एक्टिविस्ट भाव फुडें सरलेले आसा जे पळय लँड बाबा मारियन आनी जे पळय आनी गोंयचे खूब जाण एक्टिविटीज जे चल्लेले आहा हांगा रिगार्डींग पळय तेंच्यांनी हांगा सुद्दां तेंच्यांनी बायट दिवन ऑब्जेक्शन रेज केल्लें आसा आयज आमी कुंभारजुव्या ब्लॉक कमिटीन सगळ्या मेंबरांनी एकट्याक रावन डिसिजन घेतला की ह्या तेंच्या लड्याक आमी तेंचे सामील जावपाचें आसा आनी जे पळय झोनींग जे हांगा 1,65,000 स्क्वेअर मिटर जी पळय झोनींग तेंच्यांनी हें केल्लें आहा चॅलेंज केल्लें आसा तेका सपोर्ट आमीय करतले तेंकां चॅलेंजींग आनी सगळे एकट्याक रावन जी पळय ग्रिनरी आसा हांगा अरे हें आमचें हें आसा वयलें स्ट्रक्चर म्हण आमचें माथ्या वयलें स्ट्रक्चर हें गांवचें सकयल गांव आसा लोकेट सरावंडींग आसा जर आमी हेंच डिस्ट्रॉय करूंक लागले आनी उरलें आनी कितें आमचें हांगा मात्तूय गव्हर्मेंटाक खबर ना हांगा तुमी कितें सगळ्याकूच कॉन्क्रिटायज करूंक सोदता अरे हे सांबाळा मरे हेरिटेज आनी हेज्या खातीर आमी जे आमच्या हांव पार्टी आमचो लिडर आसा पार्टी लिडरांक तेंकांय हांव सांगतलो की तुमी आमकां पार्टी लेवल हांगा सपोर्ट करा आनी करतले आमच्या उल्लेख करतलेच तशेंच आमचो गांवचो जे पळय आमचे हांव हांगा वरचे पयलीं 5 मेंबर आसा आनी हांगा रेजिडेंट्साच्या थ्रू तेंकां कोण फुडें सरता तेंकां आनी आमी फुडें सपोर्ट करतले आनी हो जो पळय झोनींग तेंचे सेक्शन 38 जे 39A जे तेज्या अंडर हें केलां तेज्या अंडर तेका आमी तीव्र आमचो विरोध आसा आनी हांव तुमच्या मार्फत सांगूंक सोदतां आमच्या सेंटिमेंटाक गव्हर्मेंट घेवनाका जे पळय TCP मिनिस्टर जे पळय CM आनी जे पळय आमचे लोकल आमदार आसा ह्या TCP बोर्डाचे ते मेंबर आसा तेंच्यांनी दखल घेवची नाल्यार हेजे जे पळय ते आउटकम येतले ते व्हेरी बॅड आमी हांगा रस्त्यार हेजिटेशन करून फुल्ली कितें तेजे पयलीं कडेन सुद्दां करपाक हो आमी स्टॉप करपाक आमचो फुडाकार आसतलो तुमचें नांव सांग माझे नाव रोनाल्डो रोजारियो and I'm the district president for Goa Pradesh Youth Congress आणि I'm a local boy हांव रावता गोंडाय which is a part of the कुंभारजुव्या constituency आणि तुम्ही आता पळोवंक जाल्यार there is a conversion of land तेणी propose केला if you see the Goa government right now is focusing more on not development but destruction of Goa
TCPचे खूबशे प्रोजेक्ट्स जे आसा, इफ यू कॅन सी द DLF प्रोजेक्ट आनी खूब प्रोजेक्ट आसा ते ऑलरेडी DLFाचे इतले हिल कटिंग जावन आमी रेस मागूस पळय जाल्यार दी एंटायर हिल इज बीन डिस्ट्रक्टेड. नाव दे आर कमिंग टू ओल्ड गोवा, द लँड वेर सेंट फ्रांसीस झेवियर इज लिव्हिंग. आतां हो एरिया आसा पळय, इफ यू सी विच इज क्लोज टू द चॅपल, सराउंडेड बाय ग्रीनरी. Right now, if you see the pollution level in Goa is so much that people are suffering from lot of lung problems. Ata, if you destruct the green of Goa, from where will we breathe the oxygen? This is what I mean. Nishad Kurung we have given the notification to the TCP that we strongly condemn and we object this conversion of land. तुमकां करूंकूच जाय डू प्रॉपर डेव्हलपमेंट. सकयल वचत जाल्यार तुमी पळयतले देर इज दीस ब्रिज वीच राजेश फळदेसाय, हू इज दी करंट MLA ऑफ दीस कॉन्स्टिट्युएन्सी, हॅज बीन गिविंग फेक अँड फॉल्स प्रॉमिसीस फ्रॉम सो मेनी मंथ्स, बट नथिंग इज हॅपनिंग. ती लायन जी 50 मिटर्स आसली ती आतां 1 किलोमिटराची लायन आसा अँड पीपल आर फेसिंग डेली प्रॉब्लम फॉर कम्युटिंग बिकॉज द रेल्वे. तो रेल्वे पूल आसा तो आजून पासून तेणें करूंक ना म्हणटाचेर तो कितें उलयता, ना म्हणटाचेर तो क्वेश्चनां घेता. तो फकत हांगर आय थिंक सो ही वॉन्ट्स टू कन्वर्ट दीस लँड टू ब्रिंग सनबर्न, बिकॉज तेणें प्रिवियसली म्हणलेलें दॅट तो राजेश फळदेसाय आसा, ही इज ओनली गिविंग स्टेटमेंट्स ऑफ हॅविंग इव्हेंट मॅनेजमेंट इन कुमारजुव्या कॉन्स्टिट्युएन्सी. डेव्हलपमेंटाचें ताका पडलेलें ना. लास्ट टायम थी एक इव्हेंट केलेलो ताणें रिगार्डींग सांजाव. इफ द रिपोर्टर्स हॅड गॉन देर, दे वूड हॅव सीन हाऊ मेनी पीपल वर देर. इट इज ओनली मिसयूज ऑफ दी मनी ऑफ दी गव्हर्मेंट. This is what is happening here, but there is no development. Only development is happening of personal development. This is what we can see through the medium. तर आता एक म्हणटा पळय तें एक्सपोजिशन एक्चुअली आता November 21 स्टार्ट जातलें आनी ह्या टायमार अहें एक करप, इतलें लँड कन्वर्जन करप, ते तुमी कशें कितें पळयता तेजेर? हो झोल झोल म्हणटात, हो झोल करूंक सोदता ते. कित्याक हे चडशे आमचे लोकलाचे एक्टिविटीज एक्सपोजिशनाक उरले आनी हांगा तेंच्यांनी जाय तशें तुमी म्हणटा तो एडवांटेज घेवंक सोदता, डायवर्जन ऑफ इंट्रस्ट, इंट्रस्ट डायवर्ट करपाकचे. जी बिजी आमकां हांगा एक्सपोजिशनांनी हांगाच्यान तांकां जाय तशें कर, पण तशें आमी करूंक दिवचें ना. सगळो गांवचो लोक, आमचो मिडिया सुद्दां आनी आमचे जे पळय जे एक्टिविस्ट आसा ते जागृत आसा. ते सगळे तेजी नजर दिवन आसा आनी तेंच्यांनी जर ते अशें केलें, हांव उतर तुका आमचे तरी कुमारजुव्या ब्लॉकाचे आमचे मेंबर फर्स्ट इवन जे पळय फुडें कितें आमी भितर सुद्दां पडल्यार उपकारता, आमकां केर ना, आमी भरपूर भितर पडलेले आसा. आमी तो स्टॉप करून दाखयतले तेजो हेजेर.